Speaker sir, fear and anxiety in the minds of local shack owners of Goa that once the model shack policy is implemented, their traditional business of running the shack will not remain in their hands. It is important to know that this beach shack came into existence during 1970s when tourism in Goa just began to boom. Speaker sir, जे आमचे You complete. फुल रीड करू एलोबरेट करता माहिती करते हैं स्टेटमेंट करू दी it is as per existing rules and regulation and an already existing policy, this have traditionally only been allotted to person of Goan origin who have the experience of running the shacks by maintaining high standards. These shacks are now one of the few tourism related businesses that are still run by Goans and source of employment to the many unemployed youth of Goa. Hence the government needs to take all the stakeholders into confidence and ensure that livelihood of all those are dependent on traditional sects is protected and the model check policy be scrapped. The steps government intend to take in this matter. Because जे fear and anxiety regarding model check policy म्हणताना जे रेस केला आमचे कलीग बिरेश बोरकरान ताका रिप्लाय दिता आसतना it has already been circulated, but just to read it out, tourism in Goa has been making substantial contribution to the economic development of Goa by way of foreign exchange earnings, local employment generation and inter-sector competition. The tourism industry is the backbone of Goan economy and major population of the state is directly or indirectly dependent on it. The Department of Tourism, with the approval of the government, has formulated tourism shack policy for erection of temporary seasonal shacks, beach shacks, huts and others. The current policy was formulated for the tourist season 2019 up to 2022. As per the said policy, total 359 numbers of shacks have been sanctioned to be allotted on various nominated beach stretches of North and South Goa. As a part of this policy, applications were invited from Goan youths and shacks were allotted by draw of lots. COVID-19 pandemic struck the world in the year 2019-20. Consequently, major segment of commercial activities were drastically affected due to various restrictions imposed by the state and central authorities. As such, various individuals faced a lot of fiscal issues due to imposed restrictions. Considering the financial losses faced by the shack allottees during the tourist season 2019-20, due to the adverse impact of COVID-19 pandemic, the government had granted 50% reduction or waiver in annual shack deckbed fees for the tourist season 2020-21. Further, government has also extended the time limit for payment of annual shack and deckbed fees up to 31st December 2020 and then up to 28 Feb 2021 for the tourist season 2021. We have extended the tourism shack policy to the 1922 for further 1 year period with some modified terms and conditions. So currently there is no model shack policy in place. Speaker sir, recently एक न्यूजपेपराचेर आर्टिकल येल्ले आणि त्या न्यूजपेपराचेर मेन्शन केल्ले की 4 मॉडर्न शॅक्स येतले म्हणून. सो मॉडर्न शॅक्स जेन्ना येतले आणि त्याचे कॉस्टिंग अप्रॉक्स अराउंड 1 CR 1 करोडाची सुमार कॉस्टिंग जातली म्हणून. आयज सगळ्यांक खबर आसा जे आमचे शॅक ओनर्स आसा हे ट्रेडिशनली पयलू फिशरमॅन्स आसले, थोडे लोकल्स आसले जेंच्यांनी हो आमचो ट्रेडिशनल जो लायव्हलीहूड बिझनस आसा हो फुडें येल्लो आसा. 1970साच्या टायमारच्यान हे जे बिझनस आसा ते सुरवात जाल्ली आनी प्रत्येक आयज अनएम्प्लॉयड जे यूथ आसा जावं अनएम्प्लॉयड कोण आसा तांकां खंय ना खंय लायव्हलीहूड मेळटा ह्या शॅक्सांक लागून. आनी जेन्ना समज अशे मॉडर्न शॅक्स आमी हाडले आनी सेटअप केले अप्रॉक्स अराउंड 1 CR तेंची कॉस्टिंग आसतली आनी जेन्ना ते ऑक्शनिंगाक वयतले ते ऑक्शनिंग घेवपाक लागून आमचे लोकल जे ट्रेडिशनल शॅक ओनर्स आसा हेंचे कडेन पयशे आसतले काय कितें? कारण आतां सद्याक कितें चालू आसा आयज ते आपणाचे जे कितें पयशे जाता त्या हितून ते बांदता. जेन्ना सरकार समज अशी पॉलिसी हाडूंक सोदता, समज अशी हाडली फुडें आनी तेंच्यांनी मांडलें की बाबा अशें अशें जावपाक जाय आनी इतले कॉस्टिंग आसतली त्याच्या वयर तुमी बिडिंग करा. सो ही समज बिडिंग जाली नाल्यार आमचे जे लायव्हलीहूड डेंजरान आसा. कारण अशेंच जाल्लें आसा टॅक्सी हितून तुमी पळयता आसतले रेस्टॉरंट्स हॉटेल्स आयज सगळे भायल्यांच्या हातीन गेल्ले आसा आनी
सेम सिनारियो आमच्या शॅक ओनर जे आसा तेंचे हितून जावपाक जायना, कारण तेंच्यांनी जे पयलू कितें आसले जे शॅक्स आसले ते लोकलांच्या हातीन आसले, मिन्स आमची पंचायतीच्या अंडर आसले. आतां ते टुरिजमा अंडर घेतलेले आसा. सो जेन्ना टुरिजमा अंडर घेता आमच्या गोंयकारांक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन, तुमी समज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन म्हणना नाल्यार कॉमन सिवील कोडाच्या अंडर तांकां हाडूंक जाय आनी तांकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. नाजाल्यार एवरी बिजनस आमचो जो बिजनस आसा तो सगळ्या भायल्यांच्या हातीन वयतलो आनी गोंयकारांक कांयच मेळपाचें ना. आनी हे खंय ना खंय हे टुरिजमान घालपाक जाय आनी मांडपाक जाय. जेन्ना पर्यंत हें मांडना तेन्ना पर्यंत सेम जातलें. आनी जेन्ना हे सॅक्टर सद्याक आयज सामकें भियाल्लें आसा की फाल्यां आमचें कितें जातलें. आयज कितलेशे मोर दॅन 360 शॅक ओनर्स आसा. आयज ते शॅक ओनर्स फुडें समज तांकां कांयच मेळना, तेंचो लायव्हलीहूड गेलो, तेंचे फॅमिलीचो लायव्हलीहूड गेलो आनी कितलेशे जाण काम करता तेंचोय लायव्हलीहूड गेलो. सो हे खंय ना खंय आमकां सरकारान प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमचे गोंयकारांची जी आयडेंटिटी आसा ती प्रोटेक्ट करपाक जाय. तशेंच जेन्ना आमी पळयता आयज कितलेशे टुरिजम इंडस्ट्री अंडर कितलेशे आमची रेजिडन्सी आसा त्योय लीज आउट केल्ल्यो आसा. त्यो खंयच्या भायल्या ओनरांक लीज आउट केल्ल्यो आसा. तांकां सरकार 30 वर्सांचे 40 वर्सांचे लीज आउट करता. म्हटल्यार आयज सगळे रेंटाक दिता. सरकारा कडेन आसा कितें, सरकार कशें चलोवंक शकता. म्हणजे आयज ते पासून ज्यो प्रॉपर्टीज आसा आमच्यो त्यो भायल्यांक दिल्ल्यो आसा. आयज फायदो कोणाक जाता, ह्या दिल्ली वेल्यांक. भायले जे हे आसा तांकां फायदो जाता आनी ते बीड करूं शकता. कित्याक आमच्या गोंयकारां कडेन इतलो पयसो आसना की जाय तशी बीड करून ते शॅक्स घेवपाक. आतां तितूनय आनीक कितें आसा, आयज सरकार फीज घेता, शॅक ओनरां कडल्यान फीज घेता, मात तांकां टायमली जे आमी सिवरेज आसा सिवरेज तेंचें कलेक्शन आसा ते टायमली घेयना. तशेंच जेन्ना तांकां लायसन इश्यू जाता तेन्ना लायसन मंत्र्यान तुका उत्तर दिलें आसा. स्पेसिफीक एडिशनल कितें सांगपाक सांगा. स्पिकर सर एडिशन हें आसा की जेंकां सिवरेज तेंचें कलेक्शन आसता तें टायमली जावपाक जाय. कित्याक थंय मोटरेबल तुमकां डायरेक्ट कोणूय वचपाक शकना. सो सरकारा कडल्यानूच तांकां सिवरेज कलेक्शन जावपाक जाय. तशेंच लायट इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर जें आसा टेम्पररी कनेक्शन जें दिवपाचें आसता तें जेन्ना तांकां लायसन इश्यू जाता तेन्ना तांकां दिवचें, ही मागणी आसा. आनी मेन आमची मागणी आसा ती आमचे जे ट्रेडिशनल शॅक ओनर्स जावं आमचो ट्रेडिशनल बिजनस आसा गोंयांत कितलोच टुरिजम बिजनस आसा. आयज कितलेशे बिजनस आयज भायल्यांच्या हातीन वचोन आमचो बिजनस ठप जाल्लो आसा. आमकां आयज कांयच बिजनस मेळना. हो प्रोटेक्ट करपाक जाय आनी आमची आयडेंटिटी प्रोटेक्ट करूंक जाय. स्पिकर सर हांव उलोवं सेम आसतले इश्यूज. I'll reply to him as principal. हे मागीर तुका सर मंत्री इतल्या वर्सां ओपोजिशनान आशिल्लो, सडनली कायदे कशे चेंज करूंक लागलो, अशें जायना. स्पिकर सर मंत्र्यान आतां उत्तर दिलें की मॉडल चॅक पॉलिसी हॅज नॉट बी कम आउट म्हणून. सो इट इज नॉट कम आउट एज येट. सो दॅट मिन्स कॉलिंग अटेन्शन हॅज नो व्हॅल्यू. तुमचे भितर फियर एंड एंग्जायटी आहा ती फियर एंड एंग्जायटी आसपाची गरजूच ना अशें मंत्री सांगूंक सोदता अशें दिसता रिप्लाय जर वाचली जाल्यार. आतां स्पिकर सर अशें आहा, आय वील रिफ्रेज दीस. रिपोर्टेडली देर इज अ मॉडल चॅक पॉलिसी एंड दॅट रिपोर्टेड मॉडल चॅक पॉलिसी इज कॉजिंग फियर एंड एंग्जायटी. स्पिकर सर आतां हातून इश्यूज आहा. मंत्र्यान म्हणलें की सगळ्यांचें एकूच भशेन आसतलें म्हणून. हांव नकळो म्हजें कशें आसतलें तें तुका कशें कळ्ळें तें. पूण आय शेअर अ सेंटिमेंट दॅट मिस्टर रोहन खंवटे ऑल्सो शेअर्स दॅट देर शूड बी अ सिस्टम दॅट अवर टुरिजम शूड बी द बेस्ट टुरिजम इन द वर्ल्ड. गोंयांत स्पिकर सर रिटर्न टुरिस्ट कितलेच येतात शेकान वचून. एक टायम आशिल्लो 17 हिप्पी कल्चर म्हणटा जेन्ना आयलें तेन्ना शॅक्स म्हणटा ते मेड गोवा फेमस. सो एक मनीस येतालो ते शेकान वतालो आनी तो परतो येतालो त्या शेकान बसपाक. तो खंय रावूं. त्या टायमार हॉटेलाय नाशिल्लीं, कोणाच्या घरान रावताले हावस गेस्ट म्हणून. स्पिकर सर ती परिस्थिती तकलेन धरून शॅक म्हणटा तें एक ट्रेडिशनल बिजनेस हें आमी एक्सेप्ट केल्लें आहा. एक्सेप्ट केलां, हावजान कितलेदां हें केलां आनी पॉलिसी ऑल्सो गिव्स देम प्रोटेक्शन. सो बेसिकली ट्रेडिशनल शॅक्स आय एग्री विथ माय कलीग हॅव टू बी विथ गोवन्स ओनली. दीस कॅनॉट गो इन टू द हँड्स ऑफ एनीबडी एल्स. दीस हॅज टू बी टू प्रोटेक्ट गोवन्स. आज जेन्ना हांव गोंयकार आनी हें उलयता तेन्ना तुमी म्हणटाले कितें आमी सगळे भारतीय म्हणून. हें म्हणून तुमकां मेळना. आतां तुमी बील हाडलां की एग्रीकल्चर लँड दुसऱ्यांक दिवचें न्ही म्हणून. तो म्हणटा तें आमी म्हणटा तें 1 मिनिट. आमी म्हणटा तेंच की जें रेंव आहा जी वेळ आहा ती गोंयकारांची ती भायर दिवंक जायना. स्पिकर सर प्रायवेट शॅक्स जी आसात ती ऑलरेडी भायल्याच्या हातान गेल्या.
कित्याक प्रायव्हेट चॅकान तुजो कंट्रोल कांय ना. प्रायव्हेट चॅक तो जमीन घेतलो तो घालतलो, तू गव्हर्मेंट हॅज नो रोल इन इट. हू अफोर्ड्स विल पुट अप अ check. Now that person who affords can have this model check of 1 crore. Speaker sir, reportedly a model has been prepared which is based on a monetary value of 1 crore. Now why is a model check not based on a better metric like 100% environmentally sustainable check? अशें कित्याक केलें ना तुमी? Or for example, zero waste model check. Why 1 crore? Speaker sir, 1 कोटी रुपया जर शेक घालपाचे मनशाक आहा तो शेकान कित्याक घालता? तो धंदो स्टार्ट करता मरे. कोटी म्हणल्यार तुमकां कांय न्ही जालें आतां तें. कोटी म्हणल्यार भंय दिसता. आमी खोका म्हणटात ते आतां खोके ते तुमी खोक्यांचेच सरकार सो दिसता हो. कळना म्हाका स्पिकर सर. 1 कोटीचें जर मॉडल शेक येवपाक लागलें जाल्यार गोंयकार ते घालपाक चिंततलो पसून कसो? Speaker sir, as per the policy of 2019 to 22, total number of 359 shacks were sanctioned at both North and South Goa. Accordingly, for the tourist season 22-23, 314 number of shacks have been shown to be allotted to Goan youth. This is a reply given in the LAQ. Speaker sir, jenna 1 koti manta, tenna although Rohan Khote may not be intending, we clearly get an impression that you are trying to open the door for big corporates in the business of shacks, which is a traditional business, which has to be in the hands of traditional Goans and who don't have that 1 crore. Speaker sir, jenna tu 1 कोटीचे हाडटा, करोडपती येतलो आनी शेक घालतलो म्हणून सांगता, तेन्ना स्पिकर सर एक जनरल इम्प्रेशन जाता की करोडपती कितें तरी खावयता आनी तो शेक घेता. नाजाल्यार गोंयकार कसो खंय पावतलो कसो? ताका पयलींच तूं भिवयता. स्पिकर सर, क्वेश्चन असो आहा की ही शेक पॉलिसी जी मंत्री म्हणटा आपल्यान कन्सेप्च्युअलायज करूंकूच ना, ती हू इज इन द प्रोसेस ऑफ कन्सेप्च्युअलायझिंग दिस शेक पॉलिसी? डोंट टेल मी इट इज द टुरिझम बोर्ड. इफ इट वॉज द टुरिझम बोर्ड, शेक मेंबर्स आर मेंबर ऑन इट. They have come to us. Photograph has come on the newspaper that they have come and given us a memorandum. And they have got fear and anxiety. That fear and anxiety I am raising in the house. So somebody is conceptualizing this policy. I don't know who, but it is not the tourism board. Speaker sir, अशें दिसपाक मागीर लागता की टुरिझम स्टेक होल्डरांक सरकार आनी टुरिझम डिपार्टमेंट बुली करता. बुली कित्याक करता? सरकार तुमचो आहा. This is not the right impression. This should not be the impression, especially for a person like Rohan Khote, who is becoming a minister, who has seen the world, who has to understand that tourism is Goa's business. It is the lifeline of our economy. Speaker sir, अशें दिसता प्रधानमंत्री मोदीची फिलॉसॉफी आहा, कितें आहा की गव्हर्नमेंट हॅज नो बिझनेस टू बी इन बिझनेस. अंडरस्टँड दिस स्पीकर सर, दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. प्रधानमंत्री सदांच सांगता की गव्हर्नमेंट हॅज नो बिझनेस टू बी इन बिझनेस. पूण तुमचो सरकार कितें म्हणटा? तुमचो सरकार हॅज नो बिझनेस टू बी इन वॉटर स्पोर्ट्स. यू हॅव नो बिझनेस टू बी इन चॅक. Government has no business to be in business. You are going against Pradhan Mantri Narendra Modi. Speaker sir, go and look into the past. Tourist hostel gali, कितें जाली? फेल जाली. आतां तुमी ती काडून दिली. हॉप ऑन हॉप ऑफ बसी स्टार्ट जाल्यो, कितें जाल्यो? बंद जाल्यो. बंगी जंपिंग केलें, कितें जालें? खवसलें. हॉट एअर बलून जालें. हॉट एअर बलून बिकम हॉट एअर, नथिंग एल्स. Just disappeared. So I don't want the model check, Speaker sir, to be defined by people who have got no models. Model aspa jay. Speaker sir, bare expert consultants and experienced go and check ownerank बरोबर घेऊन ही शेक पॉलिसी करची. हें आमी मंत्र्याक सांगूंक सोदता. एक मिनिट स्पीकर सर. मंत्री म्हणटा आज सकाळी की कंपिटिशन दुसऱ्या स्टेटींतल्यान वाडलां. स्पीकर सर, दुसऱ्या स्टेटींनी म्हणल्यार आमच्या सिंधुदुर्गान बिची आमचे परस बऱ्यो आसतल्यो, पूण थंय सिंधुदुर्गान उगडो शर्ट घालून बियर मारून बसूंक जायना. ते कल्चर ना. ते कल्चर फक्त गोंयांत आहा स्पीकर सर. ब्रँड गोवा इज वॉट सेल्स. हे भायले येवन शेकां हांगा कित्याक घालूंक सोदतात? कित्याक शेक इन गोवा मेक सेन्स बिकॉज ब्रँड गोवा सेल्स. द बेनिफीट ऑफ ब्रँड गोवा should go to Goans, cannot go outside.
स्पीकर सर लास्ट सिजनान GTDCन एक पॉलिसी हाडली जेटी पॉलिसी म्हणून हांवें ओपोज केल्ली ती स्पीकर सर ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस हियर. Policy received objections. Now what has happened to that jetty policy? Appears to have gone into cold storage. Speaker sir, तशेंच हे शेक पॉलिसी जी येवपाची आहा ती जावची न्ही हो आमचो रिक्वेस्ट आहा. You take it to the Goa Tourism Board, have consultation, deliberation with stakeholders who are there, who have been running this business for long. Speaker sir, माननीय आमदारान सांगलां की सिनियरिटी म्हणटा ती आसची शेक घालतना. सो सपोज एक मनीस आहा शेक कितल्या वर्सां चलयता ते मनशाक 10 वर्सां वयर चलयल्ल्या मनशाक कितें तरी कन्सिडरेशन आसपाक जाय. स्पीकर सर नवे मनशाक ताकाय आसपाक जाय पूण जो इतल्या वर्सां हो धंदो चलयता जाणें आमचो गोंयचो फ्लॅग म्हणटा तो वयर दवरला एक्सपिरियन्स म्हणटा ती क्रायटेरिया आसपाक जाय. आतां हांव हें सगळें उलयतां तेन्ना मंत्री कितें म्हणटलो पॉलिसीच येवंक ना जाल्यार ह्यान तूं कितें उलयता काय सो एज अ रिजल्ट स्पीकर सर रावा हो सामको इम्पॉर्टंट टॉपिक सगळें गोंय पळयता आमी ना जाल्यार असलेच खंयच्या टॉपिकाचेर टायम पास करता. स्पीकर सर एक क्लियर कट आसपाक जाय 50% शेकां जे 10 वर्सांचे वयर शेक बिझनेस चलयता तांकां अलॉट जावची, 10% नवे शेकोधनांक दिवची, 40% बिटवीन 1 वर्स आनी 9 वर्स हांकां दिवची. सिवरेज फॅसिलिटी गव्हर्मेंटाचो बिझनेस कितें इज टू प्रोवायड इन्फ्रास्ट्रक्चर, प्रोवायड दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर. सिवरेज दिया तांकां बरी शेकां कशी जातली. मॉडल चेक जस्ट डोंट हॅपन लायक दीस जस्ट बिकॉज यू कॅन हॅव द मनी ऑफ 1 crore. इट वील बी वेन यू प्रोवायड दॅट सिवरेज. जो माननीय आमदार म्हणटा ते सारकें आहा तें जावपाक जाय. ताजेर इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें करतलो तो सरकारान सांगूंक जाय रेदर दॅन सेयींग कोण थंय बसतलो आनी कोण बसचो ना. थँक्यू स्पीकर सर. सगळ्यो गोष्टी ऑलमोस्ट सेम आसा बट स्पीकर सर वन फायनल टू द पॉयंट जे मॉडल शेक आमी प्रपोज करता द होल आयडिया इज वी कूड क्रिएट द एक्झिस्टिंग शेक्स एज मॉडल शेक्स विथ गव्हर्मेंट इंटरवेन्शन विच मिन्स जे मॉडल शेक 1 कोटीचे आहा ते 4 कोटी ज्यो आहा त्यो सगळ्यो ते पयशे एक्झिस्टिंग मॉडल शेक्स करपाक आमी घालपा जाय. विच मिन्स गार्बेज मॅनेजमेंट सिस्टम आमगे शेकां ना, गव्हर्मेंटान ते आंगार घेवपा जाय. सिवेज जी आहा ती आंगार घेवपा जाय. दॅट गव्हर्मेंट हॅज टू कम अँड कलेक्ट द सिवेज, पुट अप अ सिस्टम इन प्लेस. CCTV कॅमराज मॉनिटरींग सिस्टम ना, पुलिसींग ना, वॉटर फॅसिलिटी सारकें ना, इलेक्ट्रिसिटी सारकें ना. सो ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो जर एक्झिस्टींग आमी जरी तरी शेकोनजांक आमी प्रोवायड केल्यो देन आय थिंक वी आर गोइंग टू हॅव ट्रेडिशनली जे आमचे शेकोनज चलयता ट्रेडिशनली डिझायन जो आहा प्रत्येक जाणा गेलो एकल्यागेलो आपापल्यागे डिझायन आहा. सो ते एक डिझायनाक गोवन तितून कल्चर आहा तो कल्चर मेंटेन जातलो प्लस मॉडल जे आहा ते मॉडल तितून इंटिग्रेट जालें आनी दॅट ऑल्सो इन्क्लूड्स सिंगल विंडो सिस्टम. So existing Goan culture and Goan flavor all these years, Speaker sir, is with the tradition what we have. We do not need to bring any European structure and give it in the hands of somebody unknown who will not even speak our language. So the best thing is let's continue the shacks the way they are. जे पॉलिसी मेकिंग आहा त्या पॉलिसी मेकिंगान जे भाशेन लोकल शेक होल्डर्स जे आहा जे इतली वर्सां शेक चलयता तेमको विचारचे तेंगे जे डिमांड्स दिल्ल्या आमकांय दिल्ल्या तुमकांय दिल्ल्या त्या डिमांड्सा प्रमाणे कोणाक कितली शेक पडची तें तुमी डिमार्केट करचें, कोणागेली बेडां खंय पावची तें डिमार्केट करचें. आनी आय थिंक द मेन रोल ऑफ टुरिजम टुडे इज नॉट ओनली टू ब्रिंग इन मॉडल शेक्स बट टू ब्रिंग इन मोर टुरिस्ट, क्वॉलिटी टुरिस्ट टू ईच अँड एवरी शेक. आनी तेन्ना म्हाका दिसता आमगेलें गोंयचें बिझनसूय वाडटलें आनी शेकांय घालपाक लोकांक चान्स पडटलो रादर दॅन जस्ट क्लटरिंग इन टू दॅट सेम थिंग. सो आय थिंक ऑल दीज थिंग्स आर व्हेरी क्लियर. वी हॅव अ व्हेरी डायनॅमीक टुरिजम मिनिस्टर. ही इज ऑलवेज देअर फॉर ओपन डिस्कशन बट एट द एंड ऑफ द डे द डिस्कशन जे आमी करतले शूड कम इन फेवर ऑफ गोवन्स अँड इन फेवर ऑफ गोवा. तेन्ना म्हाका दिसता ऑल दीज इश्यूज कॅन गेट सॉल्व्ड अँड वी वील हॅव पीस अँड हार्मनी इन गोवा and we will able to promote Goan culture into our shack businesses. Yes. Speaker sir, आत्ता पळय टॉपिक हिंगासर येयल्या मॉडल शेकाची. कित्याक गोंयान आमी गोंयकार सादे आनी सुसेगाद लोक आनी हे शेक जे अलॉट करता हे शेक आमच्या लोकल्सांक मेळोंक जाय, गोंयकार लोकल्सांक. कित्याक हे लोकल जाण आसता कितें रांदपाक शेकार
आनी कशें ट्युरिस्टांक सांबाळपाक पळय ते आतां जालां कितें हिंगासर जी शेक आतां येयलेले आहा हे शेकार तुका गोंयकारी एक थोड्या शेकाचे दिसतीच पडना कुकांक पासून तूं आपूण हाडून विचारशी जाल्यार कूक गोंयकार आसले नासलेले आहा थिंगासर गोंयकार कूक आसलेली चड गरज आहा आनीक कामदार जे आहा ते पासून भायले चडशे दिसती पडटा आनी चड गरज आहा व्हडल्या शेकांचे रेड पडोंक जाय केन्नाय सडन कित्याक पडोंक जाय हिंगासर हे शेकाच्या नांवान चडशे अशे भायले लोक येता आनी शेकाच्या नांवान भलतेच बिजनस करता हिंगा ड्रग बिजनसूय जाता तसले जावंक कान्ना क्लेनलीनेस उरोंक जाय सुवेज तेंचो सिस्टम सारको चॅक करूंक जाय पल्ले चॅक करपाक गोवोरमेंटान चड इंट्रस्ट घालूंक जाय आनी जाता इतल्या गोंयकारांक फेसिलिटी मेळोंक जाय कित्याक आदीं कितें जातालें शेक ओनर चुट्टांची शेक बांदताले चुट्टांचे आनी सिंपल आनी बरें दिसताले आनी रांदप पासून तेंचे फरक गोंयकारांचे आसताले ते भाशेन शेक आदले भाशेन चलोंक जाय आनी सगल्यांक डिस्ट्रिब्युशन जावन सगल्यांक धंदो जावंक जाय एकूच तर शेक हाडले आनी बरे व्हडले केले सगळे ट्युरिस्ट थिंगा वयतले आनी दुसरे आमचे गोंयकार त्रासान पडटले अशें जावंक कान्ना थँक्यू मायक्रो जे कॉलिंग अटेन्शन आमच्या कलिगान हाडला तेचेर डिस्कशनाक हांव उबो आहा आनी आय रिकलेक्ट माय डेज इन 2012 म्हाका दिसता 2012 जेन्ना आमचो आदलो ट्युरिजम मिनिस्टर दिलीप परुलेकर सगळे भाशेचे पॉलिसी म्हणजे ट्युरिजम पॉलिसी घेवन येयलो आनी डिस्कशन एसेंब्लीन जालें आनी थिंगा माय सेल्फ बाब रोहन खोंटे तेन्ना ऑपोजिशनान आसलो बाब विजय सरदेसाय वी वर 3 ऑफ अस आनी आमचो बाब रेजिनाल लॉरेन्स अलेक्स रेजिनाल आमी आमचे गोंयकारांक कशें प्रोटेक्ट करपाचें तेचेर आमी डिस्कशन करीत आसले वेदर दीस इज गोइंग टू हेल्प आवर गोवन्स आमचे गोंयकारांक हे हेल्प जातलें ओ ना स्पीकर सर ही आतांचे न्हू जे आयज सकाळीं 0 आवर मेन्शन जे डिस्कशनाक आसले whether it was water sports or whether it is शेक हे आतांचे डिस्कशन 2012 चालू आहा आनी बाब विजय सरदेसायन आतां उलयल्ले आहा बाब विरेश बोरकारान आतां उलयल्ले आहा सगळे डिस्कशन आमी परतून करुया नाका स्पीकर सर गोंयकाराचो धंदो गोंयकाराच्या हातीन उरपाक जाय तांकां खंय कमीपण आहा वेर देर इज लकुना वील फील द गॅप आमचे पयशे आनी कोण येवन कहो मेजतलो आमी जे आयज जोडटा ते सांजे वचून पेट्रोल हाडूंक जाय स्पीकर सर जो तर बिचार शेक आहा ते बिचा शेका फाटल्यान ट्युरिजमाचो जागो आहा म्हणून तो आनी कोणाक आमी दिवंक पारना कोण तरी ऑनलायन घातले म्हणजे टेंडर घातलो आनी टेंडर घालून तो कोणाक तरी दिलो मागीर तो आपणें दिवंक ना त्या मंत्र्यान दिल्लो तशें आसूंक पारना गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस स्पीकर सर हांव कित्याक उलयतां 1976 हिंगासर सगळ्यो जमणी आमी घेतलेल्यो हांव तुका एक सिंपल एग्जाम्पल दिता अंजुना वागातोर शापोरा अरावंड 60-70,000 स्क्वेअर मिटर बिचार प्रॉपर्टी थिंगा आतां कितली मॉडल शेक्स येता जाणें स्पीकर सर तुका व्हरोन दाखयता हांव एक दीस यू प्लीज कम बिकॉज यू आर द स्पीकर यू शूड नो वॉट इज हॅपनिंग ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय वतलो हांव ट्युरिजम मिनिस्टराकूय वतलो हांव दाखोवपाक थिंगा अरावंड 20 शेक्स येता मॉडल शेक्स कोणाचे प्रॉपर्टीन ट्युरिजमाच्या प्रॉपर्टीन कोणे घेतल्या गोंयकार एकूय ना हांव कित्याक सांगूंक सोदता स्पीकर सर वाय दीस प्रॉपर्टी वॉज परचेज 1976 ह्यो प्रॉपर्टी कित्याक घेतलेल्यो गोंयकारा कडसून घेतलेल्यो ताका पर्पज आहा थिंगा लँड एक्विजिशनाचेर पर्पज आहा टू क्रिएट फॅसिलिटी फॉर आवर गोवन्स हू आर कमिंग टू क्रिएट फॅसिलिटी लुकिंग इन मायंड दॅट फ्युचर ऑफ गोवा म्हणजे ट्युरिस्ट जे गोंय येतले गोंयाक इंडियन एज वेल एज फॉरेनर्स हांकां फॅसिलिटी करून दिवपाक इट इज नॉट टू बी गिवन फॉर सम रेस्टॉरंटांक दिल्यो कोणे 20 रेस्टॉरंटां घातली कोणे 25 शॉपां घातली एका स्वतेर स्पीकर सर आय विल शो यू ऑल्सो 45 शॉप्स कमिंग अप स्पीकर सर हांव कित्याक उलयतां ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो कलीग बाब रोहन बाब खंवटे तेन्ना खूब उलयलो ऑपोजिशनान आसतना तिये वाटेन रावन आतां विजय बाब आहा तेज्या फाटल्यानूच बसतालो खूब उलयला हेचेर ह्याच गोश्टीचेर उलयला आनी जेन्ना चेरान येता न्हू तेन्ना खूब जाण मनीस येता थिंगा डिपार्टमेंटान लायन लागलेली आसता भायल्यान ब्लॅक कोट घालून येता ते ब्लॅक कोट ना हांव खरें उलयतां ब्लॅक कोट घालून येता
ते न्हू ते मागीर उलोवया. स्पीकर सर ते ब्लॅक कोट कित्याक घालून येतात ते एक पॉलिसी घेऊन येता. ही पॉलिसी आमचे तुझे ट्युरिझम पॉलिसीन घाल म्हणटा ते. तू जे बीच शॅक दिता त्याच्या फाटल्यान खूप जागो आहा म्हणटा. फाटल्यान खूप जागो आहा. आमकां थिंगा मॉडल शॅक घालून दी. आमी ते घेवपाक रेडी आहा. तू टेंडर घाल. इफ वी गेट द टेंडर आमकां मेवलो नाल्यार कोणाक तरी मेवतलो. स्पीकर सर कोणाक मेवतलो? आमच्या गोंयकारांक मेवचो ना. वी आर ऑल हियर टू फायट फॉर गोवन्स. म्हाका दिसता हिंगा एकूय आमदार असो ना की गोंयकाराच्या फाटल्यान ना. आमकां गोंयकारांनी जिखून हाडला आनी इन्क्लुडींग बाब रोहन खंवटे. हांव तेजे नोदरे काडूंक सोदता की आयज जे आमी कितें करता ते फ्युचरान आमच्या हातीन उरतले हो ना. जी क्यू सिस्टम फॉलो आहा वॉटर स्पोर्ट्साक तू हाडून आनी कोणाक तो कावंटर दिवंक सोदता जेलाक आनी कोणाक तो उरचो ना तेंच्या हातीन. तो काडटलो टेंडर जातलो. तो कोण तरी चौधरी आनी कोण शर्मा आनी कोण वर्मा ते घेतले and they are going to show us how to do water sports in the state of Goa. Speaker sir, they cannot show us how to do build shacks in the state of Goa. हे आमचे आदल्यांनी करून येल्ले आहा. 1970सांसून चालू आहे. हे गव्हर्मेंटान करूंक ना आमचे लोकलांनी केल्ले आहा. तशेंच आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सगळ्यांचे आयकता तो हे आमचे प्रायवेट हे आमचे टॅक्सी आहा आमचे लोकल टॅक्सी आहा आमचे शॅकवाले आमचे वॉटर स्पोर्ट्सवाले सगळ्यांचे तेणें आयकलेले आहा. बारीक कोण दुकानां घालून बसल्या तेंचे आयकलेले आहा. अँड ही इज फॉर देम. आवर चीफ मिनिस्टर इज फॉर आवर लोकल्स. कितलोय कोणेय प्रेशर हाडूनी कितले काय सूट घालून येवनी ट्युरिझम डिपार्टमेंट वर खंयच्याय डिपार्टमेंटान आमचो धंदो दुसऱ्याच्या हातीन दिवप ना. हे माझे म्हणणें. वी आर कोस्टल बेल्ट MLA वील प्रोटेक्ट. सेम वे हा मिरामार काउंटर हा तालिगांव काउंटर हा दोनापावला काउंटर हा सगळ्याक हा खूंय हा सावथाक हा विरेश बोरकाराच्या हितूनय आसतले शॅक्स प्लस काउंटर्स. वी शूड नॉट गिव whether it is water sports, whether it is shacks, whether it is private shacks, whether it is all these businesses which are with our locals, taxi, rent a car, rent a bike, there cannot be outsiders coming because techerut ami jogta. Government can only give around 45 to 50,000 jobs under government. Ullele kide kortele? All our Goans requires to stand on their own feet. For that, tourism department should come out with good policies. शेक हा तेका आपण टॉयलेट कहो प्रोवाइड करतलो. हाऊ आय विल क्लीन द सॉइल टँक. स्पीकर सर, दिस इज ओनली आय एम ट्रायंग टू एक्सप्लेन दॅट द मिनिस्टरान एक उतरान सोपयले. करंटली देर इज नो मॉडल शेक पॉलिसी इन प्लेस. जोर तर स्पार्क येवंक ना जाल्यार उजो कहो लागलो. स्पार्क येयला न्हू खंय तरी. काय कोटवाले येयल्ले हा भोंवता ते सगळ्याक. म्हाका येवन मेवले. आय होप यू आर नॉट गोइंग टू ओपोज दीस. आय म्हणलें वॉट यू वॉन्ट मी टू नॉट ओपोज. आय म्हणलें आय एम ऑलवेज विथ द लोकल्स. ते पळयता कोण ओपोज करपाचे आहा पळय ते तेजे कडेन पयले वयतले. विजया कडेन पयले वयतले. म्हाजे कडेन येतले आनी कोणा कडेन वयतले. वाय दे आर गोईंग. काळे पॅन्ट घालिले जायना. एक सिरियस एलिगेशन करता की ताका लोक मेळ्ळा बिफोर अ पॉलिसी इज बीइंग मेड. ही हॅज टू नेम देम. नॉट अबाउट पॉलिसी. ही हॅज टू नेम. स्पीकर सर, हांव पॉलिसीचेर उलयना. अदरवाइज स्पीकर सर आमी हाऊस चलोवंक दिवचे ना. स्पीकर सर, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट पॉलिसी. कोण गव्हर्नमेंटाची पॉलिसी खंयचो काळो कोट करता हे सांगूंकच जाय. ताणें सांगला ताका मेळ्ळा म्हणून. स्पीकर सर, ताणें सांगूंक जाय. बाब विजय सरदेसाय, बाब विजय सुटगान मनीस कोण. स्पीकर सर, गव्हर्नमेंटाची पॉलिसी भायले लोक कोण करता सांगूंकच जाय. हे काळे मनीस गान भोंवता ते मनीस कोण. विजय अरे चीफ मिनिस्टरान सांगचे नॉट ओनली फॉर दिस. ताका मेळ्ळा आसतलें. एक मिनिट बसून घ्या. स्पीकर सर, एकूच मिनिट. सरकाराची पॉलिसी जर करपाक जाय आसत जाल्यार ती सरकार डिसायड करतले. आयदर मिनिस्टर आनी हांव डिसायड करपाक जाय उलोवपाक जाय आनी ताच्या उपरांत पॉलिसी डिसायड करतले. हांव तेजेर उलयना, तूं उलय मगे तेजेर. आतां तो सांगता ताका पॉलिसी कोण मेळ्ळो आनी तो सांगता पॉलिसीचेर ना ते. आयक मरे, डिस्कशन इज नॉट अबाउट पॉलिसी. आय एम ऑन माय फीट. स्पीकर सर, एक मिनिट. या तेणी कोण कोणाक मेळटा कितें आहा पळय न्ही
कोण कोणाक मेळ्ळा आतां पॉलिसीच्या संदर्भात तर म्हाका दिसना. ना पॉलिसी ना. ते It खातीर is any business which is starting. एक मिनिट स्पीकर Speaker sir, somebody wants to set up a business, they will come and meet. स्पीकर सर जाय जाल्यार तेणी क्लियर करचें आमकां कांयच फरक पडना. Speaker sir, I will make it very clear. उलोवपाक दी बाब विजय, बाब विजय. ताजे तो उलोवन दी. नाव सांगचे स्पीकर सर. अरे ओपनाचो नंबर येयना माझ्या कडेन आणि क्लोजाचो येयना. कोण मेळ्ळे ते नाव सांगचे. स्पीकर सर हांव क्लियर करता आमच्या बागान. स्पीकर सर हांव क्लियर करता आमच्या बागान. मिनिस्टर पॉइंट ऑफ ऑर्डर सर एकूच हांव ओनली पॉइंट ऑफ ऑर्डर. आमदार आमच्याच पार्टीचो he has put a serious allegation. नो इट इज नॉट एलिगेशन. Or somebody. सगळ्या कडेन येता. Let him, if it is, कोण काळो सूट, धवो शॉर्ट, धवी पॅन्ट, ब्लॅक बेल्ट, कोणी आयिल्ले आसात समज, ताका मेळपाक आणि कोणाक मेळपाक, म्हाका मेळपाक. I am open to his naming it on the floor of the house. नेम Let him place it. स्पीकर सर नाव दिचे सांगचे. नेम हिम. स्पीकर सर वी रिक्वेस्ट ऑनरेबल MLA Michael Lobo should take the name. स्पीकर सर ते उलयता Wants to know who are ते these people. उलयता आणि कित्याक उलयता ऐक. एज अ रिस्पॉन्सिबल. We agree with the minister. We agree with the minister. बसून घ्या. सर मंत्री नाव सांगची. नाव सांगची मातशें. देर आर नो नेम्स लायक दॅट. आमच्या बागान जिंगा बीच शेक आहा तेजे फाटल्यान माडानी म्हणून जागो आहा. आतांच न्हू आदी येयल्ले थिंगासोर रेस्टॉरंट घालपाक, प्रायवेट रेस्टॉरंट. आतां जे मॉडल शेक येयला म्हणटा न्हू, हे जे स्पाक येयला पळय तो आदी येयल्ले. अरे बाबा आदी येयल्ले आतां येयल्या. आमी तो जागो आमी उलोवपाक द्या ऑनरेबल अजूनही पॉलिसी सांगना. स्पीकर सर नाव सांगचे. ऑनरेबल मिनिस्टरान MLA सांगला नाव सांग मू. He has to name. नाव सांगचे. अरे नाव सांगचे मरे. बसून घ्या. I will clear it. बसून घ्या. सर एक मिनिट. आम्ही एलिगेशन कोणाचेर घालूंक ना. कॉलिंग अटेन्शन याचो अर्थ कितें? कॉलिंग अटेन्शन म्हणजे ताणें कॉलिंग अटेन्शन केल्या नंतर मंत्र्यान आन्सर दिवप आणि ताजेर प्रत्येकान जाता जाल्यार 3-4 मिनटां रेज करप. हें चल्लां कितें? सोपयता बस. स्पीकर Finish in 2 minutes. स्पीकर सर आमदारान सिरियस एलिगेशन Speaker sir, हांव एकूच मिनटान सोपयता ते क्लियर करता तेंचे. स्पीकर सर ऑनरेबल हांव clear करता. requested the MLA to बसून घ्या. name the people. Speaker sir, Reply. when there is property open, everybody has an eye on it. Okay? Everybody has an eye on it. So somebody will come and ask you, what is wrong? What is wrong? I have given an example. What is wrong in that? Mr. Michael Lobo. I have told you that earlier the lands were gone. तुम्ही येऊन पोया. Continue. Minister, you can reply. अरे बाबा आधी अशे जागे गेल्ले आहा त्या खातीर हांवें नोंदरे काढून दिला तुमच्या. Come. Speaker sir. Yes. Alex Babu. Just Finish in 1 minute, yes. Speaker sir, normally as my colleague Sri Sudhin Davlikar has said, the minister should have answered first and then we should have. No, that is what. But that's not it. As Michael has said, there cannot be smoke without a fire. So there definitely is a fire somewhere. I would only like to. No, I'm not on all that. And I'm not going to take much time. I would only like to say that I share in the anxiety expressed by the shack owners. I share in the anxiety expressed by the water sports people who are engaged in that. In a way, we say that everybody is migrating, and here are people who fill their stomach on these type of employments, and if it is the intention of any individuals
to kill the golden goose that lays these golden eggs. I believe it is the duty of this government, the duty of this minister in particular, whilst formulating the policy, to ensure that the interests of the shack owners, these water sports, people involved in water sports activities, their interests are safeguarded. Thank you, Speaker, sir. Only to Speaker, sir. Now I'll just repeat. Speaker, sir, just few points I would like to ask the Honorable Minister, because as it is reported, their model check, who designed these, whether there were any designs, and jenna yo model check etle zortu je amgale traditional check owner, will it be an episode like that Soza Lobo episode that happened, whether एक ये एंका प्रोविजन सारखे दिनाय सूरेज जावं लायट वॉटर सिनियरिटी तेंगेली इतले ट्रेडिशनल हे वर्सां हे शेक चलयताय हे तेंगे सिनियरिटी वायज ही हैज टू कम विथ समथिंग आउट. Speaker sir, they have still been given the provisional license dilo ha, still I think as we speak also today they have a provisional license given to them, still they are, that has to look into ye main mudde inga. Speaker sir, the tourism minister he is a very experienced minister and he was also in these benches and he had made several allegations, beach cleaning scam जाऊन दी एक करोडा एक टॉयलेट हाडलो मतो बाबून केलो तो मनोहर बाबू आसगांवकरान तो टॉयलेटाचे कांय उलोवप ना. सो बेसिकली स्पीकर सर, tourism minister looks like he has the capacity, he has to deliver and tell the people of Goa, and जे traditionally जे ये शेक ओनर आहे तेंगेले we are all of them. I am not speaking much because most of our members have spoken. Thank you, Speaker sir. Minister. So, Bob Viresan, जे fear and anxiety हे काळा हेजे बद्दल I want to be very specific. आणि मुद्दाम सांगू शकता आमगे काप दरामा जन फोटाको आयल्यान थिंगा अशें एक 3 shacks कम रूम्स येयलो आहे आणि I want to be very specific in all these 3 places. आणि जेन्ना आमगे एक लोकल पंच बाब प्रभाकर वैज म्हणटा एकलो त्या नॉन गोवाना बरे गेलो बाबा तुगे प्लेन सरपंच तो थिंगाचो वाडा तो वो तेका सांग थंय आपण गांव को लोगों को काट करके मारेगा, गांव में लाके शेर छोड़ेगा. समज तरी हे दिस इज द फियर व्हाट इज हैपनिंग इन द माइंड्स ऑफ द पीपल. हे समज तरी आतां तरी आम तेंक तरी चोळपा दिले म्हाका दिसता थोडे तेमान गोंय काबार कोतले. आनी आय वॉन्ट टू बी टेल द honorable tourism minister, there are 3 places in Kap Deram and one which is owned by a local. Tekate dinga tras kotai. These 3 places, if you want, I can name those 3 places also where there is no access. And I want to ask the honorable minister how it is the license has been given to them. There is no access. Tenka sewage facility na sewage kind na illegal electricity connection dila. These 3 places in Kap Deram and very high profile places which they are selling 20-25,000 per night room. आणि आमगे गोंयकार आहा तेका बाबड्या थिंग चिड्डून माताय टाउट्स म्हणटाय थिंगा तो थिंगा एक 3 जाण भुरग्यां दवरता ते गोंयकारागे सेकार तेका वचपा दिना. सो आय वॉन्ट टू सर ऑनरेबल मिनिस्टरान तेजे इन्क्वायरी करची. देर आर 3 places. I want to name all those 3 places. I can tell you in person these 3 places there are all irregularities going there. Yes. They don't have proper licenses, connection, sewage connection na tenga access na. When there is a shack, tenka access na, they are going through some other property. Ate second land buggies gen by sand. 3 places which is damaging our ecological system. They have cut some trees over there. They have cliff rocks mole phode dinga, and they have put those tents there. So emergency mashe non gyuji. Yes, Minister. Speaker sir, calling attention ची रिप्लाय ब्रीफ दिल्ली कित्याक जो तरी कॉलिंग अटेन्शन रेज केल्लो तितलीच रिप्लाय दिल्ली. दॅट इज ओब्रिगात म्हणून एक येता. सगळ्यांनी आपापले विचार मांडले. एक अशें दिसता की आमचो सरकाराक गोंयकाराचेच पडिल्लेच ना आनी ह्या लोकांक सगळे गोंयकाराच्या हांच्याच हातान सोंपयला म्हणून. स्पीकर सर, वी हॅव टू डिसायड बिटवीन अ लायन ऑफ सपोर्टिंग अ गोवन अँड रेग्युलेटेड गोवन अँड इरेग्युलेटेड गोवन. गोंयकार जो बरो धंदो करता, रेग्युलेटेड प्रमाणे करता, लिगली करता तो गोंयकार, काय गोंयकाराच्या नांवार बिलां फाडपाक इलिगल कर आनी जाय ते चल्ला ते चल म्हणून तो गोंयकार. हे पयलें आमकां सगळे आमदारांनी समजून म्हाका सांगपाक जाय. विजयान बरें म्हणलें की मॉडेल चिंतपाक जाय कित्याक इफ यू आर सीन द वर्ल्ड यू नीड टू थिंक डिफरंटली म्हणून. पूण पयलो स्पीकर सर, बिफोर आय स्टार्ट माय आन्सरींग टू द रिप्लायज,
मॉडेल म्हणजे कितें स्पीकर सर? मॉडेल शेक म्हणटा तें कितें? That very concept of saying model is that it is going to be environment friendly, it is going to have a beach study, it is going to have all those things, because sir, that basically will be inclusive. For example, लाकूड वापरपाचें कितें आसा जाल्यार बॅम्बू वापरतले का बॅम्बू वापरूंक शकता आमी, बॅम्बून करूंक शकता काय ना. डायनिंग, टॉयलेट्स, बाकीच्यो फॅसिलिटीज दिवंक मेळटा काय ना. आज स्पीकर सर 1 वर्सान फ्रॉम पेडणे टू काणकोण सगळे कडेन भोंवून जालें आनी हे भोंवता आसतना शेकवाल्यां कडेन उलयले, शेकवाल्यांच्यो कठिनायूय समजून घेतल्यो, तांचे विशयूय समजले आनी तांकां कित्याक रेवेन्यू जायना. थोडे इनडिरेक्टली तांणी सांगलें की आमी भायल्या लोकांक भाड्याक दिता म्हणून, कित्याक आमकां परवडना. थोड्या लोकांनी सांगलें तें लोकेशन आपल्याक जायना आनी आमी 2019 ते 2022 ही जी पॉलिसी आशिल्ली ते काही कोस्टल MLAs आणि सगळे शेक ओनर्स असोसिएशन जेन्ना मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे, कोविडा खातीर आमकां त्रास जालो, तुम्ही 50% आमकां दिले, पूण आमकां आनी 2 वर्सां वाडोवची म्हणून ऑन द सेम टर्म्स एंड कंडिशन्स वी डिसायडेड टू इन्क्रीज दॅट टू 1 more year. 359 शेक्साक वाडोवपाक घेतिल्ली आशिल्ली विथ अ क्रायटेरिया की जशें विजयान म्हणलें 314. उरिल्ले जे शेक 2 वर्सां कोविडा वेळार घालून आशिल्ले तांकां मात परमिशन दिवून आशिल्लें. उरिल्ल्यांक सगळ्यांक परमिशन दिलें. मुख्यमंत्र्यान म्हणलें वी वील गिव यू 1 more year टू कम आउट एंड बेल आउट ऑफ कोविड. हे वर्स वता आसतना स्पीकर सर शेक ओनर्स एसोसिएशना कडेन जे मेमोरेंडम हांव फोटो आयला म्हणटा, फोटो हांवें पळयला, पूण एसोसिएशनान ऑपोजिशनाच्या मेंबरांक जशें दिले तशें एज टुरिजम मिनिस्टर म्हाका दिल्लो आनी एज गव्हर्मेंट हेड आमच्या मुख्यमंत्र्याक दिल्लो जाल्यार एखादी आमकांय समजूत येतली आशिल्ली तांच्या हातांत तकलेन कितें आसा काय म्हणून. स्पीकर सर जेन्ना आमी प्रायवेट आनी मायकलान म्हणलें प्रायवेट आनी गव्हर्मेंट म्हणून, वेन मायकल लोबो केम विथ अ सजेशन स्पीकर सर की प्रायवेट भायले भितरले सगळे तांकां भायर घालूंक तुमी दिना, तुमी व्हरता आनी फायन मारता, जाल्यार तांकां तुमी एक लायन कित्याक ओडना. बीच शेकांक लायन कित्याक ओडना. 10 मिटराची लायन तरी तांकां दी, 15 मिटराची लायन दी. वी केम आउट विथ अ व्हेरी शॉर्ट टर्म पॉलिसी एडिंग टू दॅट पॉलिसी सेईंग दॅट वी वील चार्ज देम अ रेंटल ऑफ 1 lakh rupees फॉर प्रायवेट शेक्स, गिविंग देम अ परमिशन ऑफ 15 meters फ्रॉम देअर पॉयंट वेर दे कॅन कम एंड पुट देअर बीच बेड्स नाल्यार टेबल्स बाकीचे सगळे. हे सरकारान चिंतून आशिल्लें, पूण जेन्ना आमदार सजेशन घेवन आयलो आनी तें बरें आशिल्लें आनी ताका रेवेन्यूय मेळटालो आनी ताकाय तो गोंयकार आसूं नॉन गोंयकार आसूं प्रायवेट शेकान ह्याच आमदारांनी जेन्ना आमचे कडेन हाडलें आमी ओके म्हणलें. गव्हर्मेंट शेकाच्या लायनीन स्पीकर सर बाय रूल हीच पॉलिसी 10 मिटराची आशिल्ली. 10 मिटराची आसा पॉलिसीचेर 5 मीटर एक्सटेन्शन दिवपाक मेळटा अशें परत मायकलानूच म्हणलें. मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलें आनी 5 मीटर ताका एक्स्ट्रा दिले. सो इवन फॉर द बीच शेक्स विच आर गव्हर्मेंट शेक्स वी आर गिविंग 15 meters इन लेंथ बाय द विथ ऑफ द थिंग विच इज रफली अबाउट 18 meters काय 8 meters कितलो आसा तो. आतां स्पीकर सर ह्या शेकान जेन्ना आमी घालतात पूर्ण तरेन गेले आमी कळ आयकली तांचे आनीकूय प्रॉब्लेम आसा. सिवर भितर सोडटात, रेवेन सोडटात, टॉयलेट फॅसिलिटीज सारक्यो ना, बाकीचे तांकां इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर, वायफाय जें जाय तांकां सारकें मेळना आनी ताच्या खातीर कितें करचें हे तांचे प्रश्न आशिल्ले. ताच्या खातीर स्पीकर सर what we did is a small study we did along with the environment people. We spoke to coastal MLAs, most of them, and we decided to come out with a model shack. What is a model shack, Speaker sir? Model shack is a shack which will take care of all the concerns raised by the shack owners, raised as problems by the coastal MLAs, and to support the same Goan brother. आता मॉडेल शेक जेन्ना काडटा स्पीकर सर तेन्ना आमी एक नॉर्थ आनी एक साऊथ अशे दोनी सायडीक एक एक आमी काडपाचो सुरवात केली. कित्या खातीर त्या मॉडेल शेकार आमी आमच्या आमदारांकूय आपयतले, आमचे कोस्टल MLAs जावं बाकीच्या आमदारांक, आमी थंयच्या पंचायतीकूय आपयतले, थंयच्या शेक ओनर्स एसोसिएशनाकूय आपयतले, तांचे इनपुट्स घेतले ऑन दीस वॉट यू हॅव टू से काय म्हणून.
आमकां परत आयले की 2 तातूंत कांय जावचें ना, लॉजिस्टीक सपोर्ट जावचें ना, 4 तरी कर म्हणून. आय एम रेडी फॉर 2 ऑल्सो टुडे, एक नॉर्थ एक साऊथ. आता मॉडेल चेक तयार करता आसतना इट इज नथींग गॉट टू डू विथ गिवींग आउट द शेक्स. दोन्ही गडबड करची न्ही स्पीकर सर. ट्रेडिशनली शेक ओनर्स आर गोन्स. 70च्यान धंदो जे गोंयकार करता ते हाज्या फुडें गोंयकारूच ट्रेडिशनली हे शेक चलयतले. आता मॉडेल चेक करतकर तो मॉडेल चेक कोण करतलो, हांव करतलो, तूं करतलो, हे हाचेर कांयच चर्चा जावना. आनी ही चर्चे खातीरूच आमी बसतले. आता स्पीकर सर, when we are talking to environment, when we are talking about sea level, we are talking about so many other issues. We are also trying to find via media की तो 50 लाखाक शेक घालता सुरवातीक, काडटा परत चडयता 10-12 लाख मोडटा, काडटा परत चडयता 10-12 लाख मोडटा, अशें तो 3 वर्सांक 30-36 लाख मोडटा. जवळ जवळ 80-85 lakhs is his cost of a basic proper शेक. हांव हायफाय म्हणना, नॉर्मल शेक म्हणटा. आता आमी विथ एनवायरमेंट, इफ वी आर एबल टू कम आउट विथ अ सोल्युशन की ऑपरेशन्स आर डिफरंट 4 महिन्याचे, बट त्या काडपाचे आनी घालपाचे समज आमी बंद केलें आनी ही इज एबल टू रिटेन इट लायक अ प्रायवेट शेक बाय कवरिंग इट, वॉट इज रॉंग? ताजो पयलो काडपाचो, देंवोवपाचो, चलोवपाचो पयलो बंद जालो, ताका थंय रिलीफ मेळ्ळें. ताका खंय कितें आपले मॉडेल वायज कशें करपाक जाय, एम्युनिटीज कितें जाय, बरे ट्युरिस्टाक भितर ओडपाक जाय, जात तसोच शेकूय जाय पडटा स्पीकर सर. हांव म्हणना आमचे शेकवाले त्रास काडनात म्हणून, त्रास भरपूर काडटात एंड वी नीड टू सपोर्ट देम. पूण एज वी सपोर्ट देम वी ऑल्सो नीड टू इन्क्रीज देयर लेवल, बिकॉज वेन यू हॅव ट्रॅवल्ड एंड यू हॅव सीन द वर्ल्ड, वी एक्सपेक्ट दोज पीपल हू आर कमिंग एज क्वॉलिटी ट्युरिस्ट म्हणून आमी जेन्ना विजन म्हणटा, ते क्वॉलिटी ट्युरिस्टांक आमकां ह्या शेकांनी ओडपाची गरज आसा, कित्याक दे आर द फर्स्ट हँड पीपल हू आर फेसिंग द टुरिस्ट स्पीकर सर. पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान आमी खंयच सांगू ना, आनी आय एम पुटींग इट ऑन रिकॉर्ड स्पीकर सर, जबाबदारीन आमदारान खास्ता एक कडेन खरपयता एक कडेन करपाची गरज ना. समज कोणें काळे सूट घालून आयल्या ताज्या ऑफिसान, म्हज्या ऑफिसान, कोणाच्या ऑफिसान, अवश्य सांगचें, कित्याक हो सरकार स्पीकर सर इज व्हेरी क्लियर ऑन वॉट वी आर डुईंग. Just because of some few, everybody has a voting challenge. Does not mean that you compromise Goa because of this. आमी हांकां सपोर्ट करूया, सारकें करूया, पूण हांकां आपलो स्वताचो फायदो काडपाक हांकां अगेन्स्ट करप, हांगा आपूण हाडून एक उलोवप आनी भायर वचून एक उलोवप, एसेंब्लीन एक उलोवप, चेंबरान एक उलोवप, मिडिया कडेन एक उलोवप, हे त्या लोकांनी बंद करपाची गरज आसा. कित्याक एंड ऑफ द डे वी आर टॉकिंग अबाउट अ सेक्टर विच रिस्पॉन्सिबली नीड्स टू बी हँडल्ड. येस. ऑन दीस फ्लोर ऑफ द हाऊस स्पीकर सर, ना हॅव टू क्लीज इट, बिकॉज सगळ्यांनी करून दीस केले इश्यूज. म्हाका मातसो टायम दियात. हांगा स्पीकर सर मॉडेल चेक जो येता आनी पॉलिसी जी येता, हांवें घाल्ले थंय जावं ना, कित्याक फाटली पॉलिसी आतां सोंपतली, जेन्ना शेक्स काडटले सोंपतली. आतां नवी पॉलिसी तांकां जाय. नवी पॉलिसी काडटा आसतना वी वील अगेन टॉक टू देम. We will take this policy, we will show them these checks, we will tell them what we are giving in offering, how it is. तांणी खूब सांगलां नायट सॉल्ट टँकर हाडूंक मेळटाले पळय, कोणे तरी म्हणलें सिवरेज कार्ड म्हणून. बाब रुडॉल बरो उलयलो, खरी गोश्ट चल्ल्या. गोंयकार भितर कोण काम करता, कोण ना. आमी थंय सायडीक हॉकर्स आनी ही तांकां धरपाक गेले, तांकां अक्षरशः बॅजीस दिल्या त्याच चॅकवाल्यांनी थोड्यांनी, कितें आमची थंय क्लिनींग करता म्हणून. साडी घाल्ली, मसाज करपी 2 मिनटान बसून आयदनां घासता. गोंयकार न्ही, पूण गोंयकाराच्या शेकान काम करता आनी इलिगॅलिटी विचार करता, आनी ती आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय. हो कसलो न्याय स्पीकर सर? एक वाटेन ह्याच पंचायतींनी हांकां कार्डां दिल्या, कशी दिली कार्डां? आनी आतां हांव समज पळोवंक गेलो कितें चल्लां काय म्हणून, जाल्यार गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय. हो सरकार अंडर प्रमोद सावंत स्पीकर सर इज कटिबंद आसा ह्या सगळ्या गोंयकारांक सारके सपोर्ट करपाक. पूण जे गोंयकार फटिंगपणां न करता, रॉंग मेसेज न दिता बरे आसात ते ओडटले तांकां. काळे सूट कोण घालून येतात ते काळे सूटवाल्यांकूय घेवन लोकांनी बसचे जागे विकपाक स्वताचे. म्हाका फुडें उलोवपाचें ना हाजेर स्पीकर सर, बट वॉटर स्पोर्ट्सार परत उलोवचो ना. सकाळीं उलयलां, कोणाक जाय जाल्यार परत क्वेश्चना बरोबर घेवचे. सो प्रश्न येतलो ऑक्शनिंगाचो, प्रश्न येतलो पर्संटेजाचो, हाव टू गिव इट टू, जशें विजयान म्हणलां कितले पर्यंत एक्सपिरियन्स, कितले पर्यंत हे सगळी चर्चेची गजाल आसा स्पीकर सर. पूण मूळ कितें, शेक्स फक्त गोंयकारां कडेन आशिल्ले आसा
आनी उरतले पॉलिसीनूय गोंयकाराकूच फक्त हे शॅक्स मेळटले आनी हे सगळे मुख्यमंत्र्या कडेन बसून सगळ्या शॅक असोसिएशना कडेन बसून कोस्टल बेल्टाचे MLAचे इनपुट्स घेवन ही पॉलिसी हे येता ती वर्सां आमकां काडपाची गरज आसा त्या पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान वी वील टेक केअर ऑफ एवरी एस्पेक्ट टू गिव क्वालिटी शॅक्स टू द पीपल in terms of tourists who would come and want to find a different speaker sir. हांगा स्पीकर सर कोणे तरी म्हणलें नो बिझनेस टू बी इन बिझनेस. सरकार इज अ फॅसिलिटेटर. एक वाटेन तुम्ही म्हणटा तुम्हीच पडटा धंद्यान, दुसऱ्या म्हणटा तुम्ही पडूंक जायना धंद्यान. सरकार धंद्यान ना स्पीकर सर. सरकार इज जस्ट प्रोवायडींग द नेसेसरी सपोर्ट फॉर आवर लोकल गोवन्स टू रन देअर बिझनेसीस वेल. आणि ताज्या खातीर स्पीकर सर कोणे समज म्हणला ड्रग बिझनेस समज चालू आसा हातून शेकांनी ना जाल्यार नॉन गोवन्स आसा जाल्यार हाजेरूय कारवाई करपाची गरज आसा. पूण ह्या टायमार स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंटली इज इन द टर्म्स ऑफ पुटींग आवर थॉट्स अहेड आज कॉलिंग अटेन्शन बाब विरेशान घालून बरें केलें कित्याक आमकांय संदी मेळ्ळी हो इशू क्लियर करपाक. लायव्हलीहूड ऑफ गोवन्स आमकांय पडलां. हें ऑक्शनींग शेकांचें गोंयकारांकूच जातलें, नॉन गोवन्सांक जावचें ना. आणि ताज्या खातीर स्पीकर सर जे आमी आतां पॉलिसी हाडटले वन इज अ इंटिग्रेटेड बीच मॅनेजमेंट पॉलिसी. लॉट ऑफ कोस्टल बेल्ट MLAs इन द फर्स्ट क्वार्टर इटसेल्फ वी हॅव हॅड अ मीटिंग विथ ऑल ऑफ यू ऑल. योर इनपुट्स वे टेकन की एक 100 मीटर डेड एंड आशिल्लो बीच आणि पंचायत म्हणटाली ती टुरिजमान करची, टुरिजम म्हणटाली ती पंचायतीन करची. आज जबाबदारी आमी घेतली, आमी म्हणटा तुमकां क्लीन करून दिता हातून हांव तूं नाका म्हणून which coastal MLAs gave. So integrated beach policy, model shacks, tourism information counters, proper surveillance, proper lighting, everything is in a plan, Speaker sir, which will come to give that part of safe and secure beaches on a 104-kilometer coastline for the people of Goa. जे मुख्यमंत्र्यान सांगला प्रायोरिटीन करिया म्हणून आणि हातून खंयच्याच स्टेक होल्डरांक नाल्यार आमच्या आमदारांक नाल्यार पंच मेंबरांक नाल्यार ZPंक नाल्यार लोकल MLAंक भिवपाची गरज ना टू से दॅट दीस बिझनेस इज गोईंग आउट ऑफ लोकल हँड्स. इट विल रिमेन इन केस ओनली विथ लोकल स्पीकर सर. आणि पॉलिसी तुमच्या कडेन चर्चा करूनच जातली आणि हे शॅक्स उबारतकर परत तुमकां आपोवन इन्वायट करून नॉर्थ एंड साऊथ थंय तुमचे सजेशन्स घेतले आणि ताज्या प्रमाणेच फुडें वतले. फुडें वचया आमी फुडें वचया. स्पीकर सर माझे दोनूच पॉयंट आसले. मिनिस्टरान जालें मरे कितलें डिस्कशन जालें मरे खूब जालें डिस्कशन. सर मिनिस्टरान पिन पॉयंट मिनिस्टरान मेन्शन केला की मॉडल जो आसा शॅक पॉलिसी अंडर आमी हाडटले म्हणून मॉडल दाखोवंक सोदता म्हणटना. आतां आमकां मेन कितें आसा गोंयकारांक मेळटलें म्हणटा. आतां गोंयकार कोण हें डेफिनेशन काय ना. 15 वर्सां रेजिडन्स म्हणटले आनी तांकां गोंयकार म्हणटले आनी काडटले आनी कोणाकूय दितले जशें चालू आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल कितेंय समज मागीर ऑक्शनिंग करतले आणि फाल्यां तेंच काडून परत सेम जातले. Goan who has been identified as per the policy तातूंय तांकां समज चेंजीस जायत आनी सांगच्यो आमी बसून करतले. स्पीकर सर तशेंच मिनिस्टरान मेन्शन केल्लें आसा की जे बीच बेल्टार सामके कोण हे करता वायलेशन्स करता म्हणून आणि मॅक्सिमम लास्ट टायमूय वायलेशन केला म्हणून तेजी. सर एकच मिनिट त्यांनी क्लियर कट मिनिस्टरान सांगला म्हणजे 50% बाबा 10 वर्सां वयर ताज्या उपरांत 10% फॉर द न्यू आणि 40% फॉर द जेन्ना हो विशय येयलो पळय न्हू रे तेन्ना तुजो तो 15 इयर्सचो विशय उरना खरें म्हणजे एक्सपिरियन्स शेक ओनर्सचे आपण कन्सिडर केले वयतले. फुडें वचया आमी फुडें वचया फुडें वचया डिस्कशन जालें मरे फुडें वचया. स्पीकर सर जस्ट वन स्मॉल पॉइंट. स्पीकर सर एकूच पॉयंट सांगूंक जाय हे शेकांच्या बद्दल. हे शेक जे आमी दिता न्हू ते चुडटांचे शेक आसूंक जाय. मॉडल तर कोता टॉयलेट मॉडल करचे आनी किचन मॉडल करचे. आतां कितें आसता एकल्याकूच तो दिवपाक इनपुट्स घेता काय जाय तशें सगळ्यांचे इनपुट्स घेवया कित्याक. पूण आमी विसरूंक जायना स्पीकर सर ह्या शेक ओनरांक कंप्लेन आणि PIL घालपी त्याच गांवचे लोक असतात. ते कंप्लेन घालतात की सिवेज सोडटा सगळें सोडटा. एक सादें उदाहरण सांगता सोंपोवच्या पयलीं कित्याक मेंबर्स शूड नो. PIL रीड पेटिशन 44 of 2022 filed by one of उमटावाडो कलंगूट. ताणें इलिगल एक्टिविटीज चलता म्हणून सांगलें आनी ते करपाक हायकोर्ट इंटरव्यून जालो. आतां ते करेक्शन्स करपाक स्पीकर सर एनवायरमेंट
टुरिझम काम करता परत तांकां हेल्प करपाक. सो लेट अस वर्क ऑन अ मॉडेल विच वील हेल्प ऑल ऑफ अस, आनी तो तुमी आमी बसून चर्चा करूया. परमनंट जे दितले न्हू ते न्हू हे डिस्ट्रॉय करतले आमचे. परमनंट दिवपाचे ना, हे बारीक बारीक लोकांक जोडून. टू बिल सेक्रेटरी